आ आ साष्टांग दंडवत म्हजो तुका, गौरी पुता विनायका. भक्ती भावार्थान याद केल्यार व्हड पिराय गावता. कामा सगळी साधता, पहिले नाव वक्रतुंड, एक दंत दुसरे ते, तिसरे कृष्ण पिंगाक्ष, चौथे गजवक्रते, पाचवे श्रीलंबोदर, सव्वे विकटमेवते, सातवे विघ्नराजेंद्र, आठवे धूम्रवर्णते, नववे भालचंद्र, दहावे श्रीविनायक, अकरावे महागणपती, बारावे श्री गजानन. देवा नावाशी बारा, तीन सांजेचो म्हणटा जो मनीस, विघ्नांची भिरात ना तेका, देवा तूं सगळ्यो सिद्धी दिता. विद्यार्थ्यांक मेळटा विद्या, धन्यांक मेळटा धन, पुत्रार्थ्यांक मेळटा पूत, मोक्षार्थ्यांक मेळटा मोक्ष. जपल्यार महागणपती स्तोत्र, स म्हयन्यात हे फळ मेळटा सिद्धी, ना कसलोच दुबाव. नारदान रचयले जाले पुराय स्तोत्र हे, श्रीधरान मराठीत अनुवादिले, गोकुळदासा पुतान कोकणीत अणकारले. मंगलमूर्ती